Chimbal villagers have confirmed that the proposed Maha-Andolan on January 30th will be held as scheduled. Protesters said the agitation will press for key demands, including the removal of boundaries around the project site. They added that a decision on calling off the ongoing hunger strike will be taken only after detailed discussions with the local community, despite the relocation of the Unity Mall. की हांगासर या वेटलँडाच्या संबंधी सरकारान म्हणजे वेटलँडान 2 नोटिफिकेशनां काढली. तेतून पहिले जे नोटिफिकेशन असले तेतून 3.5 लाख जी स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती आमकां मेळटाली आणि नंतर म्हाका काही खबरूच ना दुसरे नोटिफिकेशन काढला तेन्ना 2,66,000 जाले. म्हणजे जवळजवळ 85 to 90,000 सुमार स्क्वेअर मीटर एरिया आमची वेटलँडाची कमी झाली. सो ह्या परिस्थितीन जेन्ना आम्ही मुख्यमंत्र्याकडे भेट घेतली त्यांना सांगले अशें जाल्लें आसा आमी खंयचो रिपोर्ट करूं मानतात. त्या बरोबर तेणी हांगासर आमी तेचे कडेन मागले आमकां रिसर्वे केल्लो जाय आणि ही जी एरिया आसा वेटलँडाची परतून रिनोटिफाय करपाक जाय. तेतून सगळ्यो ज्यो कितें त्रुटी आसा त्यो हे करूं. आणि त्या बरोबर तुम्ही पळयला आता की काल 4थो दीस जातलो पयलो 3रो दीस. सो 3ऱ्या दिसाक पर्यंत आमकां कितें आयिल्लें तेंच्यांनी ड्राफ्ट जो आसा सर्वे जो केला त्याचे हे फायंडींग कितें आसा तो आमचे कडेन आयिल्लो आणि काल जालें मागीर 4थो दीस. म्हणटकच जेन्ना हो रिपोर्ट जेन्ना आयलो आमचे कडेन आमी तेंकां सांगलें जेन्ना सीएमान कितें अनाउन्समेंट केलो की 27 तारखेर ते आसा ते आमचे बरोबर मिटींग घेवन हांगासर आसा तो रिपोर्ट हे करून ते डिसिजन सांगपाचें आसा म्हणून त्या बरोबर आमी 24 तास तेंचे कडेन मागिल्ले. आणि काल अचानक सीएमान आपल्या बंगल्याचेर हे घेतले प्रेस घेतली त्यांची मिटींग झाली. मिटींग वॉज वन सायडेड कित्याक आमी 24 वरांचो जो टायम कित्या खातीर मागिल्लो की आमकां तितून जर कितें सर्वे केला तितून कांय ज्यो इनडिस्क्रिपन्सी आसा कळ्ळें न्ही आमचें कितें हें आसा इनपुट्स आसा ते तांकां हें करपाचें आसलें. आणि त्या प्रमाणे तेणी काल जो पळय अनाउन्समेंट केलो की हांगासर युनिटी मॉल आणि हे जे प्रशासन स्तंभ आसा ते आमी हांगासर काडटा म्हणून सांगले. आणि त्याच बरोबर तेंच्यांनी आनीक एक जो स्टेटमेंट केलो जे पयलीं पासून ते जे पालुपत लायत आसले की हे जे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा कित्याक पडना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना म्हणून. सो हांव आणि मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद करता की तांणी हे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा ते हांगासून दुसरे कडेन व्हरता ते व्हरून देगा ते आमकां काय पडलेलें ना. परंतु तांणी जो पळय स्टेटमेंट केला कितें म्हणून की हे हितून हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तेचेर हांव सहमत ना अथवा आमी कोणूच हांगासर ते सहमत आसा ते ना. कित्या खातीर आमी राती 12 पर्यंत तो जो पळय तेंच्यांनी ड्राफ्ट आमकां दिल्लो काय न्हू तो राती 12 पर्यंत आमी घेवन बसलेले कितें आसा तितून इनडिस्क्रिपन्सी कितें आसा ती. आणि तितून आमी जाणवलें की आमचो हायेस्ट जो हे मार्क आसलो पळय इनफ्लोचो कळ्ळें न्ही तो तेंच्यांनी कितें करूंक नासलो घेवं नासलो. आनी तो जर घेता जर आसत आनी अजून म्हणजे आमचो दावो आसा की हे सगळें जें आसा ते सगळें हितून कितें जाता व्यापून वता. म्हणटकच जालें कितें रातीन जें डिस्कशन जालें जीटीडीसी हे आमचे ओपोनंट आशिल्ले सो अथवा ओपोनंट आसल्या कारणान ते आपली बाजू आसा ती सारकी हें करता ते सोड. आतां जे तरेन तें जाल्लें आसा म्हजें म्हणणें अशें आसा हे सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांनी आनी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय हो तांचो सीएमाचो जो पॉयंट जो आसा इट डजंट फॉल इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. तांणी आपल्या हितून पळय लुकेनो जो आसा पळय काय न्ही तो दवरिल्लो आसा. म्हणजे अशें आसा जेन्ना ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना दोनूय हें आसा ते जाल्यार फाटीं फुडें परतून हेरे म्हाज्या मागल्या ही जी परिस्थिती जी आतां जाला पळय काय न्हू तशी परिस्थिती जावपाची संभावना आसा. म्हणून आज सकाळीं आतां म्हाका प्रमोद बदामी सराचो फोन येयल्लो तांकां हांवें ही गोश्ट लक्षांत हाडून दिली आनी सांगलें तांकां पळय तुमी आमी नासतना आमी तुमचे कडेन 24 वरां मागलेली आसतना तुमी आमकां विश्वासान न घेता कळ्ळें न्ही तुमी अशें हें करून मेके कशें जालें कळ्ळें न्ही झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून. आमचो आर्किटेक्ट तुमचो आर्किटेक्ट हेंकां बरोबर घेवन सीएमाचे बरोबर घेवन
आणि हांव काल आनी पयर हांव दिल्लीक आशिल्लो सो हांवें म्हाका काल हें येताले फोन येताले भरपूर की अर्जंट आसा ते सीएमान आपयल्लो आसा आनी आसा कळ्ळें पूण हांवें तांकां सांगिल्लें की हांव येवपाक पावतना लेट जातलो सो ती गोश्ट वेगळी पण एक गोश्ट आमी परतून हांव स्वागत करता एक दुसरी गोश्ट आसा ती जें कितें आज तेंच्यांनी नुकसान केल्लें आसा हांगासर नुकसान केल्लें आसा कळ्ळें न्हू तें कितें करपाक जाय ते परतून तेंच्यांनी रिस्टोर करपाक जाय सगळें जें कितें नुकसान केल्लें आसा तें आतां आमकां खबर आसा ते तशा प्रकारे ते हें जावचें ना जें कितें नुकसान भरपायेक पूण जें कितें तेंच्यांनी सगळी दादागिरी करून ते हांगासर कितें केल्लें आसा ते रिस्टोर करपाचें हें करता ड्राफ्ट मिनिट्स आमकां मेळ्ळेले आसा तेजेर आमचे अजून ऑब्जर्वेशन इनपुट्स सगळे येतकूच तो ड्राफ्ट आमचे ऑब्जर्वेशन आमी तांकां दितले आनी मागीर तो रिपोर्ट फायनल जातलो आनी मागीर क्लियर जातलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ते मात हो सगळो सर्वे जो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ताका लागून करूंक नासले हो सर्वे केल्लो तो आमची बाउंड्री डिमार्केट करपाक जाय म्हणून केल्लो कित्याक हेच्या पयलीं हेल्थ सिटी येयले जागा ऑपोज जाली हेल्थ सिटी जागा तशीच उरली पण युनिटी मागीर IT पार्क येयले जागा ओपन तशीच उरली आता युनिटी मॉल स्क्रॅप जाता मग जागा तशीच उरपाक जायना ओपन म्हणून आमी डिमार्केट कर म्हटलें एज पर NIO रिपोर्ट एज पर वेटलँड ऑथॉरिटी रिपोर्ट आनी एज पर आवर प्रायवेट रिपोर्ट सो ते तिनूय रिपोर्ट कंपायल करून हे स्टेटमेंट DTDCन आनी CMन दिवपाक जाय आसले तेजेर सायंटिफीक काय अजून एनालिसीस तेंच्यांनी करूंक ना रिसर्च करूंक ना फक्त मॅपिंग केला तेच तेंच्यांनी सांगला की अशें अशें जाला म्हणून मात ते अजून काय सारकें ना अजून रिपोर्ट फायनल जावंक ना आमी क्लियर करता दुसरो मुद्दो आहा तो आमचो वो हेजो स्ट्रायकाचो जसं की आतां तेंच्यांनी शिफ्ट करता म्हटला तेजेर आमी आतां डिसिजन घेतले सगळ्यांक हो आतां फुडें व्हरपाचो काय कशें कितें व्हरपाचो आमी तेजेर मेळोन सगळे जाण डिसिजन घेतले कित्याक ती रातची खूब लेट मेसेज आमकां पावली सो तेजेर करून आतां आमची मिटींग जातली आनी आमी करतले मात 30 तारखेचे जे तुमकां सांगता आमी सांगलेलें महा आंदोलन ते चालूच उरतलें कित्याक हे जे आमी सांगलेलें की हे आंदोलन फक्त युनिटी मॉल नाल्यार प्रशासन तमाच्या अगेन्स्ट नासले हे जे आमचे महायुद्ध असले ते हे BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट असले ताका लागून बाकीच्याय विलेजरांनी फॉर एक्झाम्पल कोडार मागीर आमचे बोमा पाळे आनी मागीर नावशी नावशी ते सायडीक मागीर आनी सगळे पण ते सायडीच्यान फिशरमॅन्स काल शिरदोनाचे फिशरमॅन्स येयले ते सगळ्यांनी आपले आपले इश्यू सांगून एक तेंच्यांनी सांगले की तुमकां सपोर्ट दिता म्हणून आनी जेन्ना जेन्ना तुमकां सपोर्ट जाय आमचो सपोर्ट तांकां दिता म्हणून हांवें सांगलें म्हणून आमचें महाआंदोलन फाल्यां जातले पणजे ते डिसायडेड प्लेसीस जातले ते टायमाचेर जातले तें स्वरूप कितें आसतलें आमचें जशें की भाऊन सांगलें थोडे डिमांड्स आनीक डिमांड्स आसा जी जागा आमकां मेळपाक जाय दुसरी डिमांड आहा ती म्हटल्यार जें आतां काम जालां ते एक्सकॅवेशन केलां आनी डॅमेज जाला नॅचरल फ्लो बीन सगळें हें करून फिलिंग करून सगळें तेंच्यांनी पुरयल्लें आसा पत्र लायिल्लें आसा ते बेगीनच्या बेगीन काडपाक जाय अशें आमचे डिमांड्स आसतले आनी बाकीचे कितें डिमांड्स आहा ते आमी फाल्यां तुमकां आउट करतले मात आमचें आंदोलन तें फाल्यां तेजें स्वरूप फुडें कितें वयता ना ते सगळें तुमकां फाल्यां कळटलें मात महाआंदोलन तें आहा तें फाल्यां जातलें आम्ही आमचो गांव आमचे तळे सांबाळपा खातीर हांगा बसल्या 33 म्हणजे 33 दीस जाले हय मगे सारकें आतां पळय एका आमगेले सर्वे बिर्वे ते करून पळय गेले आनी CM सांगता CM न्ही कोण तो बदामी आनी ते कोण सांगता पळय की हांगा जी पळय तो प्रोजेक्ट येतालो तो जागो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना म्हणून कितें आनी CM हांगा थंय असेंब्ली तेच उलयतालो तो जागो त्या हेतून पडना म्हणून आतां म्हगेले परत म्हणटली CM म्हगेले आतां परत तुका एकूच सांगलें सगळे आमच्या बायलांच्या वतीन आनी म्हणजे तो जागो त्या झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना जाल्यार तो तुवें तातूंत घालचो आनी आमकां तो एक दिवचो हे म्हगेले आमच्या सगळ्या बायलां वतीचे आमचे चिमलकारा वतीचे तुजे कडेन मागणें सारकें जाल्यार कितें जाल्यार तुका आमी मानतलीं